राज्य सरकाराकडल्यान आता मेरेन सुमार 1500 आदिवासी भावांक वन हक्क कायद्याखाला जमिनींची मालकी दिल्ली आसा। ह्या वर्साच्या शेवट मेरेन सुमार 2500 ते 3000 जमीन मालकांक सनदी दिवपार येतल्यो। फुडल्या वर्सा मेरेन 5000 भावांक सनदी दितले। फुडल्या 1.5 वर्सांत वन हक्काचे सगळे अर्ज निकालांत काडपाचे ध्येय दवरला अशें मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। सनद मेळिल्ल्यांनी कोणीच जमीन विक्री करची न्हय, कृषी उत्पन्न वाडोवचें अशें ते मुखार उलयले। दक्षीण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत जाल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले। ह्या वेळार सभापती रमेश तवडकर, दक्षीण गोंय जिल्लोधिकारी ज्योती कुमारी आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले। सगळ्यांत पहिल्यात पहिली तुमचे खूब खूब अभिनंदन, ज्याची आम्ही वाट पळयताले गेली 20 वर्सां। जे फॉरेस्ट राईट ऍक्ट अशें 2002 म्हाका आज सनद मेळटली काय फाल्यां सनद मेळटली, कारण सन इज अ विटनेस। ज्यांच्यांनी हे अधिकार मेळपा खातीर हे मुळावे झगडे पत्करले, म्हणजे त्यांच्या सरकारा कडेन झगडे करून आमकां आयज मेळची फाल्यां मेळची आनी फाटली 10 वर्सां ते प्रयत्न करतात। म्हणजे पयली 10 वर्सां आमकां आमचे रायट्स मेळोवपा खातीर झगडले आमी, आनी मेळ्या उपरांतूय बी परत ते म्हणजे कायदो जालो आमकां सनद आमकां जागो मेळपा खातीर। आमी गेली कितलीशीच वर्सां फॉरेस्टांत रावता, फॉरेस्टांच्या जमनीन रावता किंवां त्या परिसरांत आपूण रावता, आपले शेत आसा, अशा पद्दतीन जवळपास हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत म्हणजे म्हाका जर कोणी विचारत तुका सगळ्यांत व्हडलें काम खंयचें काय म्हणून, हांव म्हणटलो एखादें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करच्या पेक्षा म्हणजे एखाद्या म्हज्या गरीब भावाक खऱ्या अर्थात अंतोदय तत्वाचेर हांव जेन्ना काम करता तेन्ना एखाद्या म्हज्या ट्रायबल भावाक एखादी जाय जमीन दिवपाक शकलो हे म्हाज्या दृश्टीन खूब व्हडलें काम आशिल्लें। हांवें जेन्ना जो रिव्ह्यू घेतलो मार्च 2019 हांव मुख्यमंत्री जालो आनी ताज्या उपरांत रोखडोच 3 ते 4 म्हयन्या उपरांत हांव सगळीं कामां पळयता हांवें रिव्ह्यू घेतलो आनी हांवें पळयलें कितल्या लोकांच्यो पेंडींग आसा, कितल्या लोकांक मेळ्ळे, जवळपास 10,000+ म्हणजे इंडिविज्युअल वैयक्तीक केसीस, कम्युनिटी केसीस म्हणजे आमी आमच्यो थंयसरले कम्युनिटी सगळे एकत्र येवन घातलेल्यो केसीस मिळून 10,000 आशिल्ल्यो। 10,000 पैकी एकट्याकूय बी हाज्या पयली फॉरेस्ट राईट ऍक्टाच्या अंतर्गत सनद मेळोवंक नाशिल्ली। सगळ्यात पयल्यो सनद म्हणजे पुराय गोंयांत 70 पासून ते काणकोण पर्यंत पयल्यो 355 सनद, म्हाका दिसता 2020 आमी पयली 355 सनद दिवपाक शकले आनी आज ऑलमोस्ट म्हणजे आयज आमी 445 सनद आमच्या जाणटेल्या भावाक भयणीक आमी त्यो जाणटेल्या आवयक बापायक तांकां आमी सनदी दिता। हे हांव कित्याक सांगता तर गेली कितलीशीच वर्सां म्हणजे फॉरेस्टाच्या बरोबर तेंची झगडी सुरू आसा, ही बाउंड्री म्हाजी, ती बाउंड्री तुजी, हांगा तूं शेत लायत ना, हांगा तुजो कोण नासतालो, तेय झगडत आसा तेंच्या कडेन आनी आमचेय बी जाणटेले तेंच्या कडेन झगडत आसा। बट शेता खातीर जमनी ज्यो मेळपाक सुरवात जाल्या त्यो आमी कोणेच दुसऱ्याक विकच्यो न्ही। परत हांव तुमकां सांगता ह्यो तुमकां ज्यो जमनी मेळ्ळ्या आमच्या फुडल्या जनरेशनाक पास ऑन करपा खातीर, त्या जाग्यार शेत लावपा खातीर सरकाराच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडल्यान सगळे सहकार्य घेवन तुमी सगळ्यांनी थंयसर उत्पन्न करचे। टायमा खातीर चलचित्र पत्रकार विश्वेश प्रभुदेसाय, मडगांव।